आम्ही आज धारबांदरा सरकारी संजीवनी सरकारी साखर कारखानो आसा पळय थंय आमी पावली आसा आनी पळया तुमी ही कारखानो कसो कुसून पडला पळय तो। ह्या सरकारान अशे ह्या कारखान्याक अक्षरशः लोकांच्या पोटार मारून हो कारखानो सबंद कुसून दवरला। पळया कशी कितें तेजी परिस्थिती। ही परिस्थिती ह्या संजीवनी साखर कारखान्याची। एका वेळार हो कारखानो घडघडटालो, लोक कितले भायले येताले, म्हणजे कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे असे लोक हांगा ऊस हाडून घालताले। आमचे गोंयचे शेतकरी आसा ते मुद्दम ऊस लावन तेचे कारखान्यान घालताले आनी तेका लागून तांकां एक रोजी रोटी म्हणटा पळय ती मेळटाली। आज ह्या कारखान्याक पळोवन रडोंक येता, कित्याक लोकांक पळय गोंयच्या लोकांक कितें जाय ते केन्नाच सरकार तरी दियना। फटिंगपणां करून तांकां सगळ्यांक अशें सगळें हें केल्लें आसा। आनी ह्या कारखान्याची सुद्दां तो कारखानो उडोवतो वाट पळयता। गोविंद गावडेन व्हडलें झेत मारलेलें आनी सांगलेलें सगळीं मिशिनरां भितरली आपूण चेंज करतलो म्हणून। पळयलें जाल्यार भितरलो मशिनरां सगळीं व्हरोन काबार केली हेंच्यांनी हो आतां फक्त न्ही खोकलो, हो जो आसा फक्त खोकलो, हो खोकलो पळया सगळी दशा पळय। हो बोर्ड पळया, गोवा राज्य सरकारी बँक म्हणून घातलेली, हांगा बँक घातली। त्या बँकेची सुद्दां तशेंच पाड पडोन गेला, कांय हेतून ना। बँक सुद्दां क्लोज, म्हणजे इतलें उत्पन्न आसल्या कारणान तांकां हांगासरल्या हांगाच बँक घातलेली। ती बँकेचोय पत्तो ना आनी त्या लोकांक लागून कांयच सांगना सगळ्या बाबतींत अशें। ओके पळया पळय कशी अवस्था पळय ह्या कारखान्याची। ही अवस्था आहे, गलबल जाताले लोक हांगासर भोंवताले भिवताले, इतलें वातावरण बरें दिसतालें। आनी आज हे सुमसाम भुताटकी लागलेल्या भशेन हें चल्लेलें आसा। आज परत एकदां आमी संजीवनी कारखानो आसा पळय थंय आमी येयल्ली आसा आनी तुमकां दाखोवपाक तुमी आतां पळयलें आमी तुमकां सगळी कारखान्याची परिस्थिती कितें जाल्या हें तुमकां आमी दाखयलें। ह्या कारखान्याची परिस्थिती जावपाक हें सरकार जबाबदार आसा। तुमकां खबर आसा 2020 एक अशे लोकांनी म्हणजे मोर्चा बिर्चा काडलो आनी कारखानो सडनली गव्हर्मेंटान बंद केलो। तेन्ना गव्हर्मेंटान एक तांकां आश्वासन दिलें त्या शेतकऱ्यांक लागून की तुमकां आमी म्हयन्याच्या म्हयन्या तुमकां कितें खावपाक जेवपाक आसा तें आमी दिता, तो पर्यंत आमी कारखान्याची कितें वेवस्था आमी सारकी करिना, तो पर्यंत तुमकां आमी तें सगळें दितले अशें म्हणून। आतां ते 25 म्हटल्यार ते 25 उपरांत ते तांकां लोकांक मेळचें ना। पण हे शेतकरी जे आसा हे साळाली आमचे सांग्यार जे धरण आसा त्या धरणाचे ग्रासलेले लोक पळय आसा त्या लोकांक लागून तेंचें शेत आसल्या कारणान तांकां खरें म्हणलें जाल्यार पुरेपूर तांकां हांगासर गरज आसलेली की ह्या साखर कारखान्यान तेंच्यांनी आपले ऊस दिवपाचे आनी तेंचे तांकां पोट चलोवपाक। ऑलरेडी तुमी तेजी जमीन खाल्लेली आनी सरकारान तेंची जमीन खाल्ल्या उपरांत गोंय जर तेंच्या हातींसून काडून घेतलो फायदो कितें जालो। हे जमीन तुमकां खबर आसा, ह्या जमिनीचे 17 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा। आज हो कारखानो बंद करपाचो आनी हे सगळें मोडून घालपाचे सरकाराचो कितें तरी उद्देश आसा। आनी तुमकां खबर आसा आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत अशी जी जागा मेळटा ती सगळी हडप करून भायल्या लोकांक हाडून भरून आपले प्रोजेक्ट चालू करूंक नाका जाल्ले करता। लोकांक वेवसाय दिना, जॉब दिना, वेवसाय दिना, बाजारान कितें धंदो करपाक दिना, सगळ्या वाटेन पाड घालता आनी आपलो स्वार्थ करपाक लागून येतलो। गोविंद गावडे कडेन हे जेन्ना खातें आसलें, गोविंद गावडेन सांगलें की आपूण सगळे भितूल्यान बरें बरें सामान हाडून घालतलो आनी रोखडें चालू करतलो। आज पर्यंत ताका तें भितूर सामान हाडून घालूंक जायना आनी तो कारखानोय चालू करपाक घालूंक जायना। दुसरी गजाल आसा, शेतकऱ्यान कितें सांगलें, जर तुमकां जर कोण मेळना हो कारखानो चलोवपाक आमी हाडटा कोणाक तरी
कित्याक तेंची लोकांची जायत्या लोकांची वळख असल्या कारणान तेंच्यांनी सांगले तो कारखानो चलोवपाक लागून आमी हाडटा. 1,25,00,000 रुपया तो मनीस भाडे दिवपाक तयार आसलो सरकाराक, तरी सुद्दां सरकारान तें आयकोंक ना. ना आमी तें पळयता करता. आनी वयल्यान तेणी सांगलें ही ज्या कारखान्याची दशा पळय जाल्या ही आपूण सगळें वेवस्थीत बरें करतलो म्हणून. आनी बरें करून कितें जाता इतली जेन्ना ऑफर सरकाराक मेळटा आनी सरकार जर तेजेर कांयच करिना हेचो खंय तरी उदक मुरता कशें दिसता आनी खंय तरी काळें दोळे चल्ला अशें दिसता. जेन्ना इतली बरी ऑफर मेळटा शेतकऱ्यांक आपूण बरो भरपाई दितलो म्हणून बसले, तुमकां भाडें 1,25,00,000 आपूण भाडें दिता म्हणून सांगलें, कारखानो आपूण सगळी वेवस्था बरी करतलो म्हणून सांगलें. इतलें जर सगळें सरकाराक जर मेळटा जर जायत आनी तरी सुद्दां जर सरकार ते जर मान्यता करून घेयना आनी गोरगरिबांच्या शेतकऱ्यां कडेन दिवपाक जाय ते जर तुमकां दिवपाक मेळना फायदो कितें. आज शेतकऱ्यां कडेन पळय कितें आसा उत्पन्न करून खावपा लागून जमीन आसा, पण तो साखर कारखानो म्हणजे साखरेचे ऊसाचें उत्पन्न करपाकूच तांकां मेळना. अरे तेज्या वरवींच तर हे हांगासर खरें म्हणलें जाल्यार घातलेले बांदोडकरान तेज्या उपरांत प्रताप सिंग राणे हे घातलेलो कित्याक की आमच्या गोंयच्या लोकांक घेवन कितें तरी बेनिफीट मेळचो. आनी धरणाचे लोक ह्या धरणाच्या लोकां कडेन शेत आसा आनी तेंच्यांनी ते उत्पन्न करून कितें तरी करतले म्हणून तुमी कितें तांकां बेनिफीट दिली. सरकार प्रत्येक कामाक खंय ना खंय आपली पोळी भाजपाक लागून लोकांचे पोटूय मारता, फाटूय मारता आनी पांयूय मोडून घालता. अशा ह्या सरकाराचे आतां 2025 परत तेंची त्या वर्सां तेंची पूर्ण जातली आनी तांकां मागीर म्हणटले ना तुमी समज हेंच्यांनी कोर्टान केस बी घातली जाल्यार कितें म्हणटले ना तांकां आमी भरपाई दिताले न्हू. पण भरपाई दिताले ते कितें शेतकऱ्यांनी गव्हर्मेंटा कडेन भरपाई मागूंक नासली. भरपाई आज सुद्दां ते लोक सांगतात की आमकां भरपाई नाका, आमकां जाय आमच्या शेतान ऊस उत्पन्न करपाक आनी हो कारखानो चालू करपाक. म्हणजे तुमी चिंतात सरकार खंय नासता. तेंच्यांनी लास्ट टायमार मोर्चा काडलेलो हितून आझाद मैदानाचेर आनी हेणें प्रमोद सावंतान चीफ मिनिस्टर तांकां आपल्या बंगल्यार आपयले, तांकां परत चुनो लायलो, तांकां धाडून दिले, वर्स जावन गेले कांयच ना. आनी 25 जे महागाई तांकां भत्तो जो मेळटलो तोय बंद जातलो आनी हे लोक कांयच करूंक पावचे ना. जेन्ना जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना तेंची तोंडां बंद करून अरे मेळटले रे, करतले रे, जातलो रे अशें करून आतां MP इलेक्शना वेळार बी तशीच फटींगपणां करून हे लोकांचे कांयच साध्य केलें ना. लोकांनी हेंचेर कित पर्यंत विस्वास दवरपाचें, पण जेन्ना नाका वयर उदक पावतलें पळयलें तेन्ना ह्या सरकाराक म्हारगूय पडटलें हें उगडास दवरा. देव बरें कर.